कोण पवित्र आत्मो सगळें काम तो पवित्र आत्मो करता आजुनी करता आनी मुखारय करतलो आमचे काणी उक्त्यानांतल्यान मागीर काळजां पेटची कशी हे उणें पळोवन भरती जायचे तर कोणें आमकां आदार दिवचें जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो एम्मावसाच्या त्या गणिताची दोन संगती तुमी पळयल्ले मोती दोरेचे एक पवित्र पुस्तक वाचता आसतना शिसांनी म्हळें आमची काळजां पेटल्लीं म्हणून आनी दुसरें उंडो मोडटा आसतना आमकां ताची वळख जाली म्हणून हे दोन संगती तुमच्या मतीन दवरा ह्या मागीर येता आयच्या वांजेलाचें पयलें वाक्य अशें जावन आसा बापान तांकां म्हजे सशीन व्हडले करीत कोणी म्हजे सशीन येना बापान म्हजे सशीन तांकां व्हडले करीत म्हजे सशीन कोणूच येना आनी कोण बापाक समजून म्हजे सशीन येता ताका हांव जिवंत उठयतलो असो अर्थ कितें unless God creates desire in you तुज्या काळजांत देवाच्या उतराक आनी एवकारिस्ताक तुजे थंय एक आशा उब जाले करीत जेजू कितें म्हणून आमकां कळीत जायना आतां सवाल अशें आसा की हांगा हांव जावं आमी सगल्यांक आमच्या काळजांत असली आशा आसा की ना या आनी येवंक आसा की म्हणलें सवाल आनी असलें आशा आमच्या काळजांत देवान ओंपल्या की ना गे म्हणलें सवाल काले म्हणटात तुमी काले म्हणटात समजलें हांवें सांगचें बापान आपणाच्या पुता विशयंत आमचे थंय ती आशा व्हडणी त्या पुताच्या उतराक आनी ताच्या मासा रक्ताक आमचे थंय घाल्ले करीत कोणी पुताक वळखना म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक ही आमचे थंय बापान घालांक येना बेश्टें म्हूण नाका म्हणडो हां आमचे थंय घालांक येना हें आशा तर घाला खंय घाल्या कदळा घाल्या हां मिसा वेळार न्ही बावतिस्मा वेळार आमकां आमच्या हृदयाच्या वयर एक कूर काडला वय मो तुमकां कळीत नासल्यार तुमच्या भुरग्यांक बावतिस्म दिता आसतना तुमकां म्हणी कळीत आसूंक जाय वय मो एक कूर काडला न्ही गे काळजाचेर कूर काडटात आनी तकलेचेर तेल मागतात न्ही गे ही आशा म्हज्या मोगाळिश्टानो आमच्या जिवितांत आमी जल्मतानच आमकां घाल्या ही आशा आमच्या जिवितांत आमी जल्मतानच आमचेर घाल्या पूण ही आशा निर्धार जावन हांवें घेतल्या की म्हणलें एक सवाल तें समजचें तर आयची वाचपां आमी समजून घेवया आयचें पयलें वाचप धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें विसलें जावन आसा तुमी सगळें धर्मदूताचो कृत्या पुस्तक वाचलो तर थंय प्रमुख व्यक्ती जावन आसा पवित्र आत्मो कोण पवित्र आत्मो सगळें काम तो पवित्र आत्मो करता आजुनी करता आनी मुखारय करतलो आज ही गजमत चलता तर आज तो भावार्थ खऱ्या रितीन ह्या संवसारांत क्रिस्ताची वळख मेळटा तर पवित्र आत्मो मात्र तो व्यक्ती हें काम करता कित्याक पवित्र आत्मो क्रियाळ व्यक्ती आनी तेंच पळया की फिलीप समार्याकारांक देवाची जेजू क्रिस्ताची वळख दिवन आसलो आनी थंय काण पवित्र आत्मो म्हणटा वचू एकलो मनीस आसा आतां तुमी पळया की खंयचे इन्सिडेंट आमी वाचलें खंयचे सन्निवेश आमी वाचलें खंयचे सन्निवेश आमी वाचलें हाचें पयलें ताकाच हांवें म्हळें एम्मावसाच्या वाटेर येता आसतना शिसांक कितें बगलें पवित्र पुस्तक वाचता आसतना येता ताची परगडणी जाता आसतना तांची काळजां पेटली म्हूण आमचे काणी उक्त्यानांतल्यान मागीर काळजां पेटचीं कशीं कोणा भशेन आमी आज पयल्या वचपान वाचलें पावला भशेन न्ही फिलिपा भशेन न्ही काले म्हज्या मोगाळ इश्टा भावानो
इथिओपिया म्हणल्यार एकल्या व्यक्ती विशयान न्हय इथिओपिया एकलो व्यक्ती पळया ह्या पयल्या वाचपांत ताचें नांव सांगनात तो इथिओपियाकार म्हणटात ताचें नांव बिलकुल सांगना तो कसलो व्यक्ती म्हूण सांगता तो इस्रो वयमू तो इस्रो म्हूण सांगतात इथिओपियाकार म्हणटात न्हय एका राणी असो खजानदार म्हणटात वयमू म्हणजे खंयचे ह्या फलायना गांवांचो खंय तो आयलो म्हणटात जेरुसलेमांतल्यान पाटी येते आसा खंय इथिओपियाक येते आसा समजता की तुमकां तशें म्हळ्यार कितें खंय जुदेव जावंक गेल्लो गी म्हणल्यार तांकां म्हणटात प्रोसेलाइट म्हळ्यार जुदेव धर्माक कन्वर्ट जाल्लो व्यक्ती म्हूण सांगतात आतां कितें इथिओपियाकार एक हिस्टो जेरुसलेमाक वता थंय जुदेव धर्म स्विकार करून पाटी येता आसतना पवित्र आत्मो फिलिपाक प्रेरण करता कितें ताका वचून क्रिस्ताची वळख दी म्हूण कित्याक त्या मनशा थंय देवाक समजून एक आशा उब जाल्या ताका सांग म्हळें आयच्या वांजेलाचें पयलें वाक्य जावन आसा बापान मनशाक पुतासशीन व्हडलें करीत ताची वळख मेळना पळया की आतां बाप पवित्र आत्म्या मुखांत त्या इथिओपियाकाराक जेजू क्रिस्त थंय वडटे आसा आतां ही वडणी येता आसतना कोण काम करता पवित्र आत्मो काम करता कोणा मुखांत फिलिपा मुखांत आतां तुमी पळया की कितें करता तो इथिओपियाकार ताच्या रथार वचून आसतना इसाया प्रवादीचें पुस्तकाचें तो कवळो घेवन तो वाचून आसा आनी कसलें वाचप तें कश्टांच्या सेवकाचें द सफरींग सर्वंट ऑफ क्रायस्ट देवाच्या कश्टांच्या सेवकाचें न्ही गी तुमी वाचलां कितें आमी हें वाचप कदाळा वाचता प्रत्येक रितीन आमी हें वाचप वाचता कदाळा निमाण्या शुक्रारा पयलें वाचप जावन आसा हें निमाण्या शुक्राचें पयलें वाचप जावन आसा हें सफरींग सर्वंट देवाच्या कश्टांच्या सेवकाचें ताका सांग म्हळें आमचे कान देवाच्या उतराक उगडल्यार आमची काळजां पेटनात आमच्या काळजान कितें आशा जेजू देवान घाल्या ती आशा एक निर्धार जावन बदलना हांवें मिसाचे सुरवेर तुमकां एक सवाल केलें तुमी मागणें करता आसतना बाळकाचें नवें देवा सेवा करता तें कितें म्हणटा सगळी वळख कळोवन दी म्हणून न्ही गी आतां परतून फाटी या इथिओपियाकार एक सवाल करता कोणें म्हाका सांगलें करीत म्हाका समजोवचें कशें तर क्रिस्ताक फर करतलो कोण क्रिस्ताक फर करतलो कोण तर पवित्र आत्मो कोणा मुखांत आमा सोमेस्रा मुखांत मनशा मुखांत कित्याक देव पवित्र आत्मो एक आत्मो ताका कूड ना तो उलोवंक शकना पूण देवान आमकां रचला मनीस जावन आमच्या मुखान तो काम करता तर आमच्या मुखान काम करीचे तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक आमी सगळ्यांनी स्पंदन करीचे सो इफ यू डू नॉट heed to the promptings of the Holy Spirit, how can the word of God is preached? जर देवाच्या त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक हांव आनी आमी सोमेस स्पंदन करनातल्यार क्रिस्ताचें उदार कशें परगट जावचें इट रिमेन्स अ डेड वर्ड परगट केल्ल्या उपरांत मात्र तें क्रिया जाता जशें बी भुमीक पडोवन तें मरता आनी किरलाता आनी जीव दिवंक शकता ताकाच देवाचें उतर कशें पावसा भशेन पावस भुमीक पडटा आनी किरलोवन येता हें पयलें अर्येकल्याच्या काळजांत देवान देवाच्या पुताच्या उतराक एक आशा उपजयल्या ही आशा बेश्टेणी म्हज्या मोगाळिश्टानो आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत भरपूर संतोष दिवचे खातीर ही आशा उबयल्या हांगा तुमकां तुमीच सवाल करात आर ऑल ऑफ यू सॅटिस्फायड इन लायफ आमी सगळीं आमच्या जिवितांत एक संतुश्ट म्हणलें आसा की तुमी तुमकां सवाल करा हांव म्हाका सवाल करता आमी सगळीं हांगा आसा
सगळीं आसा हांव जावं बरो हांगा मलगडी आसा धाकटी आसात वडिलां भुरगीं आसात युवक आसात युवती आसात पोरे आसात आमी आर वी ऑल सॅटिस्फायड आमी संतुश्ट आसा आमगी हें आमकां कितें उणेंपण अरियेपडी वखता हें उणेंपण भरती जायचें तर कोणें आमकां आदार दिवचें पवित्र आत्म्यान आतां पवित्र आत्मा कसो आमकां आदार दिता देवाच्या उतरां मुखान ताकाच तो इतियोपाक म्हणाले तें उदक आसा म्हाका बावतीजम दी आनी उपरांत पवित्र पुस्तक म्हणटा संतोशान तो पाटी गेलो आनी फिलिपा कांड आनी एका गांवाक आपूण येलें पळया फिलीप कोण आमचे भशेन मनीस इथियोपाकार कोण आमचे भशेन मनीस म्हज्या मोगाळ इश्टानो उडा सोरा मोतीन तुमच्या देवाचें उतर आमचें हक्क आनी कायदो प्रिचींग ऑफ द गॉस्पल इज आर रायट एंड ड्युटी सोम्यान दिल्लो मंदमें जावन आसा सोम्यान सांगलें वसा सगळ्या परजाक म्हजी खबर दिया ह्यो मंदमेंत देवान दिल्लो जावन आसा जेजू क्रिस्तान दिल्लो जावन आसा ताकाच हे म्हजें हक्क आनी म्हजें कर्तव्य हें हक्क म्हूण हांव मानून घेता तर आनी हें कर्तव्य जावन पाळना तर म्हज्या हक्काक मोल ना पयलें दुसरें देवाचें जेजू क्रिस्ताचें उण्या रुपाचें तें जेवण एक देणें एवकरिस्त एक देणें ताका सयच्या वांजलान सोमी म्हणटा जो कोण म्हाका खाता आनी पाती येता तो सस्नाक जी येता ताकाच हांवें म्हळें आतां आमी परत ते एम्माउसाच्या वाटेक आमी या कितें घडटा थंय शिस जेजू क्रिस्त तांकां पवित्र पुस्तकाची वळख दिता आसतना काळजांत कितें पेटयले भशेन जाता आतां थंय तो न्हू जेरेमिया प्रावादीक या आतां जेरेमिया प्रावादीक कितें म्हणटा पळया गी म्हज्या काळजांत देवान आपणाच्या उतराचो उजो ओंपला अरियेकले म्हाका केणटात म्हाका बोट जोगतात आसतात द्वेश मारूंक पळयतात पूण सोम्या तुजें उतर परगट करनासा वगेच रावंक म्हाका जायना हांव तुका पाती येता तूं म्हजो देव हो उजो आमच्या जिवितांत सोम्यान देवान घालूना गाय बावतिस्माचो उजो आमच्या शिरांनी सोम्यान घाला हो उजो आसा की ना समजून घेवचें आमकां तें खाली ती देवान दिल्यात पूण समजोवंक आमी प्रयत्न करना जायते पटी दुसरें तांणी उंडो म्हटल्या वेळार जेजू क्रिस्ताची वळख जाली आतां सोमी म्हणटा म्हाका कोण घेता आनी खाता तो सस्नाक जीव येता सांगा म्हाका तुमच्याच कोशेळा तुमी सरा त्या आल्तारेर क्रिस्ताक मोड आमी त्या मिसावांत वांटो घेता आसतना क्रिस्ताची वळख म्हजो देव म्हजो म्हणलें भोगाप येता गी म्हणलें सवाल हांवें थोड्याच वेळा आदीं आमचो मलगडे पाद्राप च्या पिवन आसले ब्रेकफास्ट करनासले हें बो वचपी म्हूण चिंता हांवें विचारलें ताका एक येजाक म्हणलो च्या पियेनातल्यान म्हाका कालेंगी ह्या दिसान जायनातलें बरी जाता म्हणून आमकांय तशेंच थोडेशें अव्यास आसा न्ही थोड्यांक पेय जेवनातल्यार खालें जायनातलें बरी जाता थोड्यांक वॉकिंग करनातल्यार खालें जायनातलें बरी जाता थोड्यांक एक इल्लें दुकरामास सदांनातल्यार कांय जायनातलें बरी जाता थोड्यांक बरें करून केस उगयनातल्यार खालें जायनातलें बरी जाता थोड्यांक बरें आयण करून उस्सूर घालनातल्यार खालें जायनातलें बरी जाता पूण आमकां सुमेज सांग क्रिस्ताचें उतर वाचून परगट करनासतना ह्या येवकारीस घेवन वगेत बसता आसतना कशें भोगता खालें भोगता की खालें जायनातलें बरी भोगता की जर भोगता तर देवाक आमी अर्गां दिवया जर भोगना तर आमची काळजां मना सर्वेस्पराच्या त्या कुरपेक आमी तयार करया देवान हें आमकां देणें दिलां कोण्णा की संवसारांत हरएक लागीं हें देणें दिवना मगर म्हाका तुमकां आमकां सोमेज सांग हें देणें फुंक्याक दिलां हें देणें आमी मानून घेवंक जाय देवाचें उतर आनी ताचें येवकारिस्त
आनी तेंच आमकां त्या संतोशान जिवंक आदार दितले आनी त्याच संतोशाक आमी सगळीं तयार करनाचाव म्हणजे एक दीस म्हज्या जेजू सांगाता हांव ताच्या सांगाता बसून त्या सर्गीच्या आनंदांत ताचें उतर आयकून ताची स्तुती गावन ताच्या जेवणांत वांटेली जातलो जर हे देणे हांव आतां समजनातल्यार थंय समजूचो वेळ म्हाका पावचना आमकांय बगोवन दी आमच्या जिवितांत कितेंय उणें पूण घडते आसा कितेंय ना म्हणलें म्हूण बगोवन दी छान न्ही दुख रामास न्ही या कितें शिकप न्ही बगार क्रिस्त ना म्हणलें बोगाप येता तर परत त्या क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत घालया तो पळयतात आमकां प्रेरण करतना ताच्या प्रेरणाक स्पंदन दिवया येसू कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया आमेन.